नमन करता तुझो मुगुरको अर्घदिता तुझो सदायको तोया रसा तुझो मुगुरको अर्घदिता तुझो सदायको तोया रसा देवाच्या पुता वंदन तुका मागेच्या भुरग्या आमच्या बाबा तुझो मुगुरको उतर दिता कांसांतां तुझो पाळो करता तुझो मुगुरको उतर दिता कांसांतां तुझो पाळो करता. सर्गींच्या बापा वंदन तुका तुझ्या पुताचे देणे बसोत आणि जिव्या जेजूच्या आसने बसोत वंदन तुका ताकाच साश्टांगी पडून नमस्कार करूंक आमचे जिवीत ताचे आधीन करूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. ह्या सकाळच्या शांत वेळार तुझ्याच पुता वरवीं तुवें आमकां हांगासर एकठांय केल्यात. आमच्या घरांत रावून आमी जेजू तुजे बरीं आसा तुका आमी सांगात दिता. हे तरेन तूं आमचे बरीं आसाय आनी आमी तुजे सांगाती आसा. जाग्याची तुका उंतर ना. तूं हे गरजेंत रावून तूं सोगट्यांच्या आमच्या घरांनी आसाय आनी वेळार तुज्याच आसण्या वरवीं तूं आमचे बरीं चेयताय आनी आमकां पवित्र करताय म्हूण आमी ओळखून घेता. हे तुजें व्हडलें देणें. तरी ह्या देण्यांक आमी पुर्ती न्हय कित्याक आमी असोक्त आमी पडटाव आमी पातकां करता. तुवें तुजे काकलुतीन आमच्या असोक्तायेचेर काकलुतीचे दिश्ट घाल्या आनी तुजे कोनवडेन तुवें आमकां तुजे सरशीं एकठांय केल्यात. तूं देव आनी आमी असोक तुजी रचना. तुज्या देवपणा मुखार तुजी पवित्रताय ओळखून आनी आमचेंच किरकोळपण आमी मानून घेवन कालतिकायेन तुका आमी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. जेजू तुका नमस्कार करप म्हळ्यार आमचो मोग तुका दिवप. जो मोग आमी तुका दिता तो तुज्या मोगाक सर करूंक जायना. तुजो मोग तूं आमकां सुभामपणी दिताय. तुज्या आख्या जिवितांतल्यान तूं मोगाचे जोरी आमचे सरशी व्हावयताय. तुज्या काळजांतल्यान कोनवाडाय आनी मोगूच व्हांवता आनी ह्याच मोगान तुवें आमकां एकठांयल्यात. देखून आमी तुका नमस्कार करता.
ही फकत एक धाकटीशी आमची चाल, आमची खुणा तुज्या मोगा सुरशी पावूंक आनी तुज्या मोगांत आमचें दान कशें घालूंक. आमी सगळीं बसूया. जेसू आमचे बसत बरें करीत आसा आनी तो सगळे वेळार बरें करता. आमच्या जिवितांत ताणें कितलेंच बरें केलां. जायते फावट आमच्या जिवितांतली बरेंपण आमी सदांचीच कशीं घेता आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत आव्हानां येतात, आघाड्यो येतात, तेन्नाच आमी देवाक पळयता आनी म्हणटा देव आमचे सुरशिल्लो पयस कित्याक गेलो काय. देव आमचे सुरशी लागीं आसा ते गुड्यांची आमी आपुरबाय करीन तेन्ना देव आमचे सुरशिल्लो पयस ना, पूण अदीक खोल एकचारांत आनी बऱ्या जिवितांत भितर काडूंक तो आमकां आनीक एक दर्जो दिता. ही ताची चाल आमी समजूंक शकतल्या. हे वेळार ताच्याच एक सारांत राबून जें कितें जेजून आमचे बसत केलां, जें बरेंपण तो आमचे बसत करता, हें ओळखून आमी योग्यपणांतल्यान ताका आमी आर्गां दिवया. आमी दुलपदूच खावया, सगळीं आमची आर्गां देवा फुड्यान दवरून देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया. देवाची बरेपणां आमी सोकटांनी अणभवल्यांत, ह्या संवसारांत अणभवल्यांत, मनशां मदीं अणभवल्यांत, आमच्या कुटुंबांत आमी अणभवल्यांत. तुमीच तुमच्या कुटुंबांत बरोबर ह्या मागण्यांत वांटो घेता तेन्ना तुमची बरेपणां ओळखून व्हडल्यान तुमी ती जेजूक सांगची. हे तरेन तुमचेय कुटुंबाची आवडे, कुटुंबाची कुशलकायो देवाच्या आधीन करात. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक, जेजूचें बरेपण ओळखूंक
हो सुईक तुमकां तुमचेच मोदें तुमी व्हडल्यान जेजूक दिन वाचचो. आमी देवाक दिन वाचून तेंच तुलपद आमी परतून गावया. देवाक दिन वाचूया, देवाक दिन वाचूया, देवाक अर्घ दिवया, देवाक दिन वाचूया. आमी जर देवाची बरेपण आमच्या जिवितांत घेतल्या आनी देव आमकां बरें करता तें आमी ओळखूंक आनी तें समजूंक पावतल्या आमीच देवाच्या एकचारांत एक आसूंक जाय. आनी जेन्ना आमी जेजू सोबे एक तेन्ना सगळीं सोंपेपणां जीं देव आमचे वरवीं करता, देवाची बरेपणां जीं देव आमकां दिता ती वळखूंक आनी समजूंक आमकां सोंपें जातलें. आमी आमच्या जिवितांत फुडबून जावंक जेजू आमकां उपाय. आमी जेजूक चिटकून रावप हातूंतल्यान देवाचें जिवीत आमचे सोबें देंवून येता आनी आमीच जेजू भाशेन बरें करता आनी सुफोड जाता. आमचो एकचार जेजू सोबें चिटकून रावप कसो जावचो, कित्या पासो जावचो हें जेजूच आमकां सांगता. हे वेळार उबी रावून देवाचें उतर आमी आयकुया. जोवामाच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचो. हांव खरी दाखवील आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सगळे फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो अदीक फळां दिवच्याक तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता. फांटो दाखविलीक लागून रावले शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजे सोबे रिगून रावले शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. देवाचें उतर हे. आमी बसुया.
तुम्ही म्हाका रिगून रावले शिवाय तुमच्यान फळां दिवंक जायनात. फांटो दाखवेलीक रिगून रावना ताच्यांनी फळां दिवंक जायनात. जेजू आमकां सोकटांक फुडवून जावंक आपयता, कित्याक आमचें सैव देवान रचलां तें देणेनी रचलां. आनी देखून आमी सुकून वचूंक न्हय, पूण आमच्या जिवितांत आमी फोडवून जावं. आमची फोडां आमकां व्हडपण दिता तसली न्हय, पूण दुसऱ्यांक बरें करता तसली, आनी आमकां खुशालकाय दितात आनी आमच्या जिविताक अर्थ दितात तसली. आनी असली फोडां जर आमी उपजयतल्या, जेजू आज आमकां उपाय दिता, म्हजें सवें रिगून रावात. जेजू सवें रिगून रावप म्हळ्यार हेंच. आमकां बरें दिसता तेन्नाच आमी जेजू सरचें येवंक न्हय, वो आमचेर भार येता आनी आकांत येता तेन्नाच जेजूक सोदूंक धांवंक न्हय, पूण सगळ्या वेळांत आमी जेजूक चिटकून रावंक. आनी जेन्ना आमी जेजूक चिटकून रावता, जेजू सवें रिगून रावता, तेन्ना जें कितें जेजून बापा कडच्यान अणभवलें तितलें तो आमकांय अणभवूंक दितलो. आमी फकत ताका रिगून रावंक जाय. थोडोसो वेळ उगीच राबून हेंच उतर जे आतांच आमी आयकलां, जाचे वरवीं देव आमचे लागीं उलयला. ह्या उतरा वरवीं देव जेजूनच आपलो संदेश आमकां दिला. एक घडीभर ओगी रावून आमी ताचेर खोल नियाळ करुया. आमच्या जिविताचे परिस्थितींत हें उतर आमी हाजीर करुया आनी तातूंतल्यान देव आमकां कितें सांगता तें समजूंक आमी वागुया. जेजू दाखवे आमी फांटे, ताचे जिवान आमी जिवी. तोच आमकां जिवी करता. आमी ताका चिटकून रावता, ताचे सगळे आमी रिगून रावता, तितलींच आमी ताच्या जिवितांत एक जाता. हें जें कितें आमी नियाळ्ळां, आमी आयकलां, तेच आतां आमी गितांतल्यान उच्चारुया. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जिवान आमी जिवी. दाखवेल लायल्या मोच्या बापान, ती सांबाळटा माई मोगा.
ताच्या मोरान फांदे बेंटा गोरचे मापा जेसू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी जेसू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी जेसू दाखवी ताचे जीवन आमी जिवी ताचे जीवन आमी सदांच जिवी उरूंक जसो माली आपले बागेंत झाडां बेंटा तसो देव आमकां बी जायते फावट बेंटा आमकां सोपूंक न्ही पूण आमचे शक्तींतल्यान आमी उदीक फळां दिवंक देवाचें बिणप मनशांचे बिणपा सारकेंच दुखता पूण मनशां आपूण बेंटा तेन्ना तें बेळून जातूच तें झाड उदीक खरेंच खात्रीन जिवें उरतलें हें ताचें जावंक जायना पूण तांच्या अणभवांतल्यान आनी ताच्या आवड्यांतल्यान तो तें बेंटा उदीक फळां दिवंक देव आमकां बेंटा तेन्ना देव खात्रीन जाणो आमी उदीक फळां दितलेच पूण ती गोडी जेन्ना देव आमकां बेंटा ती समजूंक आनी ओळखूंक आमकां आगोड आनी हे घडयेंत आमी देवाक विस्वासी रावंक गरजेचें आमी जेजू सवेर रिगून रावंक गरजेचें कित्याक हातूंतल्यान आमी फोडवून जावंक आमची पावलां सुरू जातात देवा सुवें रिगून रावप म्हळ्यार ताच्या पवित्र आत्म्यान भरून यो ताचे कृपेन आमी भरून यो ताच्या आशिर्वादान आमी भरून यो ही सगळीं देणी त्यो उदारपणान आमकां दिता देवाक जाय आमी फक्त ताच्या पुता सुवें रिगून रावूंक ह्या वेळार जिविताचें बिणप चलता तेन्ना जायते फावट आमकां आगोड लागता आनी असले परिस्थितींत आमी सांडलेलीं कशीं जाता वेगवेगळ्या मनशांची परिस्थिती ओळखून ह्या वेळार तांचे पासत आमी मागुया ती सदांच जेजू सवें रिगून उरूंक आनी ताचे कडच्यान पिडेवंतांक पेखवणी कश्टोतल्यांक समाधान उत्सांबड जाल्ल्यांक शांतताय आमी मागुया तुमच्या काळसा मनांतल्यो गरजो तुमी हे वेळार उचारच्यो आख्खो संवसार पिडेवून चाललो आसा देवान आमकां गोंयांत ही पिडेंतलीं राखल्यांत पूण ह्या फाटल्या 2 दिसांनी
आमकां पिडा आसलेली आनीकूय मनशां मेळ्ळ्यांत पिडेवंतां देवान तांकां पेकूंक आमच्या देशाची जबाबदारी घेतल्याक अदीक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरून हे वायटांतले राखूंक फावो ती उपाय घेवंक तांकांय आनी गोंयचे धर्तरेकूय देवाची पवित्रताय मागुया. तारवार असलेल्या आमच्या बाबा भयणांचो प्रस्न अजुनूय पूर्णपणी सुटावो जालो ना. जायते आमचे भाव आपल्या गांवांत येवचे वाटेर आसात. हे वेळार लेगून ते बोटींनी पयण करीत आसात. देवान तांकां राखूंक देवान तांकां वायट आकांतांतले सांबाळूंक आनी हांगासर परतून पावतोच तांचे मनाचें काळजाचें समाधान जावं. मोगान आपुरबायेन तांच्या जिवितां भरून येवंक आनी सूर वायटांतले तांकां निवारूंक तांचे पासत जेजू आमी मागता. तुजे सोबेन तांकां रिगून दवर. हे तरेन सगळ्या आकांतांतले तूं तांकां निवार. तुजे पवित्रतायेन तूं तांकां बोर आनी तांचें जिवीत शांततायेन समाधानान भरलेलें जावं. आनी सगळी आमची मागणी करून जेजून चुकले मागणी आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. जेचो आशिर्वाद घेवंक आमी दिमी घालुया आनी गीत घेवया. गिताचो अंक R35. संस्कारा कितल्या वर्त्या साश्टांगी नामा करता सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा धर्म नवो दवरता सोयपाचे विशयाचे Gospodat gutavuka Tirvanu anso bava Soymorte vishoy dina Priticha bapak amcha Soytivot budak tacha Morgutun karsara toda Bunduya bakaluya Upsolya tanchi mutlo Mogacha pavitra atmya Samsar ko kalte poda Maldivya sasna sasna Amen. Praratuya Devaiko Jabacha संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास खोडून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र घुटांची भोक्ती करूंक
आणि या बोलवीं थांबोन आसतना तुझे सोडवणीचो फूड आमकां भोगूंक फावो कोर. तुजो जियेत आनी राजवट चलोयताय सासनांच्या सासनांक.